गोंयांत दर वर्सा सुमार 250 डीएड केल्ले शिक्षक तयार जातात, पूण फाटलीं 7 वर्सां सरकारान डीएड शिक्षकां खातीर पदां काडूंक नात. ताका लागून डीएड केल्ल्यो जायत्यो टिचरी बेकार आसात. सरकार दर फावटी पदां तयार करतली म्हणटा, पूण कांयच जायना. वर्सां वता तशी पिराय वाडटा आनी मागीर आमी सरकारी नोकऱ्यांक योग्य उरची नात अशी व्यथा डीएड करून बेकार आशिल्ल्या टिचरीन उक्तायली. आपणाल्यो मागण्यां खातीर ह्या शिक्षकांनी मंगळारा पणजे आंबेडकर उद्यानांत निदर्शनां केलीं. सरकार आमकां थातारूंक उतर दिता आनी वेळ मारून व्हरता, पूण अशें जायत उरलें जाल्यार आमकां फुडल्या उपायाचो विचार करचो पडटलो. मुळाव्या पांवड्यार एमए बीएड जाल्ले शिक्षक घेतात आनी आमी बेकार उरतात, अशें गौरी जोशालकर हांणी सांगलें. डीएड टिचरी आसा बेकार आसा, 7 वर्सां जालीं गव्हर्मेंट पोस्ट काडूंक ना. आनी आमी डिसेंबरान सीएमा कडेन गेल्लीं सगळीं मेळून, तेन्ना सीएमान आमकां सांगलेलें आमी जानेवारीन काडटले म्हण, 200 पोस्ट काडटले. आतां जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील, मे एंडींग जाय दिलो तरी आजून पोस्ट काडूंक ना. आनी आतां म्हणटा ते 150 कितें तरी काडटा म्हणटा, पूण आमकां दिसा ते अशेंच दितले, कित्याक पोस्ट कांय काडपाचे ना, बेश्टे अफवा कशें दिता एक पेपरार. आमकां दिसता थारोवपाक, कित्याक आमी तरी कितें फुडलो प्रोसिजर करतले म्हणून ते आमकां थारोवपा खातीर अशें दिता म्हणून अशें दिसता. पूण आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन मागणी आतां 7 वर्सां जालीं, वर्साच्या वर्सा ऑलमोस्ट 250 स्टुडंट भायर सरता आनी बेकारी इतली वाडली तरी सरकार आमचेर कितेंच विचार करना. तेणी आमकां पोस्ट काडपाचे आनी आमी प्रायमरी टिचर आहा ते आमकां आमच्या जाग्यार ते दुसरे टिचरींक सुद्दां बीएड केल्ले बीएड बीन ते आसा आनी आमचे प्रायमरी बेकार आसा. आमी हेच्या डायरेक्टरा कडेन सुद्दां गेल्ले कितें पोस्ट केन्ना काडटले विचारपाक आनी आमचे स्टुडंट डीआयटीक मातशें ब्रेक दिवपाचे आनी जितली बेकार आहा तांकां पोस्ट दिवपाचे अशें एका वर्सा केल्लें. काय खूब जाणां वाडलेली टिचरी ट्रेनींग करून बेकार आसली म्हणून तेंच्यांनी गॅप ठेवून सगळ्यांक जॉब दिल्लो, तशें आमकां करपाचें म्हणून आमी रिक्वेस्ट केल्ली, पूण आजून कितें करूंक ना. आनी न्यू टिचर हे ट्रेनिंगाचे स्टार्ट जायत आसा, त्या लागून इतले बेकार आवून तरी सरकार न्यू कॉलेजी स्टार्ट करपाक परमिशन दिता, तशें सरकारान करपाचें न्हू. पयलीं आहा ते बेकारांचो हें करपाचो, विचार करपाचो. फुडलो पावल काडिना जाल्यार आमी आतां आमचो फुडलो विचार करपाकच जाय, कित्याक आमची एजय जाल्लेली आहा न्हू. चडशी आतां 5 वर्सांनी एज क्रॉस जातली, मागीर तेंच्यांनी कितें करपाचें, गव्हर्मेंट कांय घेवचें ना, मागीर आमी आमच्या हेच्या खातीर कितें तरी स्ट्रायकाक बीन बसली. सरकारा लागीं पदां ना जाल्यार ती तांची चूक. सरकारी शाळा बंद पडटा जाल्यार त्यो सरकाराच्या चुकीक लागून जातात. सरकार खाजगी शाळांक मान्यताय दिता जाल्यार सरकारी शाळांनी एक शिक्षक 2-3 यत्ताच्या भुरग्यांक शिकयतात. अशा वेळार पालक म्हणाल्या भुरग्यांक सरकारी शाळांनी कशें धाडटले असो प्रश्न ह्या शिक्षकांनी केलो. गव्हर्मेंट स्कुलां बंद जावपाक रिस्पॉन्सिबल कोण? गव्हर्मेंट. कित्याक तर ते प्रायव्हेट स्कुलांक परमिशन दिता आनी गव्हर्मेंट टिचर गव्हर्मेंट स्कुलांक एकच टिचर दिता आनी अशें फर्स्ट सेकेंड थर्ड अशें भुरग्यांक एक कडेन बसून एक टिचर शिकयता अशें कसलेच पेरंट धाडटले? इवन आमदार तरी आपल्या भुरग्यांक धाडटले काय ना? आमी कशें धाडटले आपल्या भुरग्यांक? हेचो सरकारान विचार करपाचो. आनी स्कुलान एक टिचर दवरल्या कारण पेरंट्स ते आपल्या भुरग्यांक धाडपाक जायना हेचो चान्स कोण घेता? प्रायव्हेट घेता. आनी प्रायव्हेट स्कुलां आहात न्हू ती कोणाची आहा? चडशी आमदारांची आहा, कित्याक तांकां परमिशन मेळटा आनी तांकां जाय ते टिचरी दिता. एवरी इयर गव्हर्मेंट स्कूल बंद पडटा, गव्हर्मेंट स्कूल बंद पडटा. पळय हेका मेन रिझन कितें? एक कमिटी कितें फॉर्म करून एकली इन्वेस्टिगेशन बसोवंक जाय. सो आमकां सुद्दां आमी एक कॉमन मॅन आसून अशें आमकां कळटा की रिझन कितें. तर एक शिक्षिका शाळा चलयता सरकार, सो थंयसर जर 2-4 टिचरी आणखीन घालता जाल्यार ऑब्वियसली स्ट्रेंथ वाडटा न्ही. इवन प्रायव्हेट स्कुलांनी आमी आतां म्हणटा एज पर रायट टू एज्युकेशन कितें सांगता की एका क्लासीन 30-35 भुरगीं आसूंक जाय. म्हणल्यार खुबश्या स्कुलांनी हांव असो पळयता की 50 भुरगीं आसता, 50 पर्यंत आसता, एबव 45 सुद्दां आसता. हां, हांकां जर रुल्स घातले की तुमी लिमिटेड भुरगीं दवरा, सो तांकां फ्युचर तांचो बरो जातलो. आनी आमकांय जी ऑब्वियसली एवरी इयर गव्हर्मेंट स्कुलान ते जर प्रायव्हेट स्कुलांनी जर बंद जाले एडमिशन, डेफिनेटली पेरंट्स कितें करतलो? सायडीच्या स्कुलान गव्हर्मेंट स्कूल घालतलो. टायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांगणकार, पणजी.